देव दिता देवचार नाट्टा ही ओपार गोंयांत फामाद, तशी पोरणी बी नव्यान तिचो अणभव येवपाक लागला। पूण तिचो संदर्भ तुमकांच सोदचो पडटलो। कोडारकारांनी ITIक विरोध चलयला, कित्याक ते प्रायम TV तुमकां दाखयत आयला। आयज एक वेगळोच किस्सो तुमच्या मुखार दवरता। ह्या गांवांतली वस्तुस्थिती जाणा जावन उपरांत देव कोण आनी देवचार कोण हे बेस बरें कळटले। पळयात कोडारची ही काणी। आमच्या सुफळ गांवांतली फळां फुलां बुड्डू नाकात, झाडां रोपां कापू नाकात। आमी फुलां फळांचेर जगतात, बागायती आनी शेतांनीच रमतात अशें म्हणत 19 लाख स्क्वेअर मीटर सुपीक जमीन हातासपाची तयारी चलयल्ल्या IITक विरोध जातल्या गांवांत एक अजाप घडले। हय, अजापच। त्या मतदारसंघातलो आमदार जो सध्या भाजपात मंत्री पदाचेर आसा तो चक्क रोपां घेवन गांवांत आयलो। भाऊ रोपां घेवन येयला असो पळोवन गांवांतल्या बायलांक अजाप दिसले। तांणी भाऊक कितें सुनायलें तांच्याच तोंडांतल्यान आयकात। आमचो आता इतले दीस जाले आमचो आमदारूय येवना आनी आमच्या गांवची सरपंचूय येवना। आता सगळे लोक कळटा तितले येवन हांगा गेले विजीट करून आमकां IITचो बोवाळ जाल्ले, तरी आमचो आमदार अजूनय येवना। आतां इतलीं वर्सां जाली आमी ताका मतां मारता आनी आतां फुडें म्हणून कशें मतां मारपाचें आनी कलमां आनी हाडून दिल्या, आतां ती खंय रोवपाची। भाऊ आमगेर अजून सुद्दां येवना आमदार भाऊ। तेन्ना आतां आमी कितें करपाचें? इतलीं वर्सां तुका म्हाज्या घोवान तुमकां मतां मारलीं जाल्यार आमी कितें करपाचें आतां? तुमी 1-5 मिनटां तुमकां तर आमच्या खातीर येवपाक फावना जाल्यार हेजे फुडें आनी मतां मारपाचीं ना तुमकां। तसोच आमचो सरपंचूय येवना, पंचूय येवना गांवचो। इतलीं वर्सां आमी तेजे वांगडा आसलेलीं पण ते अजून येवना। आमदारांनी कलमां दिल्लीं आसा ती कितें करपाची आमी आतां? IIT येता खंय ती आतां कितें करूं? रोवंक काय नाका करपाची काय तेगेर घरा कडेन पावपाची? आतां एक आमी गरीब म्हणून आशिल्लो 6-7-8 दीस जाले आमकां लोक आतां दारान येवन हें करता, बाबा तुमकां सपोर्ट दिता म्हणटा, पण आमदार येयलो ना, सरपंच येयलो ना, मागीर कितें करपाची? आमी सरपंचाकूय केन्नाच मत मारनासर रावना आनी आमदाराकूय मत एक मारल्या केन्नाच। म्हटलें कितलीं वर्सां जालीं, म्हाका 30 वर्सां जालीं लग्न जाल्लें पण ताकाच मारलें हांवें। अजून येवना तो तुमकां? अजून येवना। ज्या गावातली झाडां रोपां वाटायात असे लोक मागत आयल्यात त्याच गावात आमदार चक्क झाडां रोपां घेवन येता आणि बायलां ह्या कलमांचे कितें करचें म्हणून विचारतात। ह्या प्रश्नाक सरकारान जाप दिवचीच पडटली। सद्याक तरी कोणच हाचेर उलोवपाक तयार ना। त्या उपरांत 13 तारखेक कोडारकारांच्या भाऊक म्हटल्यार आमदार सुभाष शिरोडकाराक मिडियान मंत्रालयात प्रतिक्रिया विचारली। त्या वेळार तो कसो रिएक्ट जालो पळय। सांगेला IIT पुढे आता त्याला खूप विरोध करून राहिले लोक न्हू काय मागीर उलयता बरोबर ओके। कोडार तापपाक लागला हे कळ्ळे उपरांत ST संघटनेचो प्रतिनिधी म्हण प्रियोळचो आमदार गोविंद गावडे गांवांत येवन गांववाल्यांक तेंको दिवन गेलो। त्या उपरांत बुधवारा कला अकादमीत एके कार्यावळीक आयिल्लो त्या वेळार भाऊक परत बातमीदारांनी गांठलो। त्या वेळार ताची जापेत मातशी प्रगती जाल्ली दिसली। ऐकात। म्हाका तेजे कमेंट करपाचें ना मागीर तशें तुमी लोकां वांगडा आसतले आमी लोकां मागीर सांगता बरोबर सांगता उठा सपोर्ट करता म्हणून सांगता सगळें आयकलां आदी प्रमाणे सगळें आयकलां। तुमी लोकांक मेळटले थंयच्या? मेळटा मेळटलो तेंचें कितें मत आहा? विरोध आहा तेजेर तेंचे कितें मत आहा? लोकांचें कितें मत आहा? लोकांचो सगळे विचार करून लोकां कडेन उलोवन सांगता। ओके ओके। IITक सत्तरीत विरोध जाल्लो। सुरवेक मोडेन पण वाकणार नाही अशें म्हणपी राणेन कश्टकऱ्यांचे रौद्र रूप आणि निश्चय पळयतकच मवाळ भूमिका घेत माघार घेतली। विश्वजीत राणे स्वतः रान मंत्री, ताचे कडेन मिडियान आयज हो विशय काडलो। प्रतिक्रिया दितना तुवेंच विचारिल्ल्या प्रश्नात तुका जाप गावल्या अशें रान मंत्र्यान म्हटलें। ही जाप खूपच बोलकी। सर IITक सर मोठो विरोध जाता विशय तो विचारल्यार उत्तर दिवं शकता। म्हाजो विशय नासल्यार ना मेळावली येयली थंयच्यानूय मागीर IIT खंय तरी विरोध जावपाक लागलो। आतां गोंयभर वयता थंय म्हणटा IITक विरोध जाता सर म्हणटा। सो कितें गव्हर्मेंटाक सोल्युशन काय ना सर हेजेर? तुवेंनूच प्रश्न विचारला तुवेंनूच उत्तर तुका गावलें। सोल्युशन काय ना? म्हाज्या एरियान भायल्या लोकांनी येवन प्रश्न केला
आणि आमच्या 70च्या लोकांनी प्रश्न उठवला तो वेगळ्या तरेचो दिशा जाली राजकारणाच्या दृश्टीन जाले पण आता काय तेजेर चर्चा करून जालो. प्रतिक्रिया दितना रान मंत्र्याची देहबोली पळोवपा सारखी आसली. ताणे आनीक एक गजाल सांगली. म्हाजे एरियेत येवन भायल्या लोकांनी प्रश्न केलो, आमच्या 70च्या लोकांनी प्रश्न करूंक ना. कितें सांगपाचें आसा काय रान मंत्र्याक, कोडारच्या आमदाराक आनी कितें करपाचें आसा काय सरकाराक? परत एकदां देव कोण देवसार कोण ही जाप आतां गोंयकारांनीच सोदची पडटली.